नमस्कार, हांव शैलेंद्र वेलिंगकर. आज माशेलान देवूळ वाड्याचेर आसा. हांगा म्हाज्या सायडीक तुमकां 80 वर्सांचें जोडपें दाम्पत्य जें आसा तें दिसता आसतलें. तांचें नांव सुधाकर नायक आनी उशा नायक अशीं दोगांय जाणां. हांचो पूत जो आसा नालायक आनी नीच पूत 2019 हो किंवां ताज्या पयलीं डॉमिनिकाच्या नादाक लागलो, 5 पिलर्साच्या नादाक लागलो आनी स्वताच्या आवय बापायक घरा भायर घालपाचें काम जें आसा डॉमिनिकाच्या उपदेशा प्रमाणें. हो डॉमिनीक जो आसा जेजूच्या नांवाचेर सगळ्या गोव्यान हिंदू कुटुंबां जीं आसा तीं काबार करूंक लागला. त्यामुळे हांचो पूत जो आसा ताणें 2019 दोगांकूय जाणट्या म्हणजे जन्मदात्या आवय बापायक ताणें घरा भायर घालपाचें पाप केलें. सो त्यामुळे आज परशुराम गोमंतक सेना तांचे बरोबर पूर्णपणे आसा. हो इश्यू आमी तडीक लायतलेच. हाजें हें जें घर जें दिसता तें घराचे पेपर्स जे आसा ते तांच्या नांवाचेर आसा. हांगा तुळस जी आशिल्ली ती सुद्दां तुळस जी आसा ती मोडून उडयली डॉमिनिकाच्या नादाक लागून. त्यामुळे असल्या प्रकारचे वेव्हार ह्या डॉमिनिकाचे चालल्यात. गोव्यान अशी असंख्य उदाहरणां आसा. त्यामुळे हे पहिले उदाहरण आज आई बाबांच्या हस्ते ताणें जें लॉक जें बसयलां आनी स्वताच्या आवय बापायचें मालकी हक्काच्या घरांतल्या तांकां जें भायर घालपाचें पाप जें केलां ताजें हें आमी करपाक हांगा आयल्या. आज हें लॉक तोडपाचो कार्यक्रम जो आसा तो आई बाबांच्या हस्तेच जावपाचो आसा. त्यामुळे हाजी सगळ्यांनी नोंद घेवची. हिंदू कुटुंबांनी आमचो धर्म जो आसा तातूंत कांय कमी ना. ह्या डॉमिनीक आनी सगळ्या बिलिव्हर्सांच्या तुमी नादाक लागचे न्ही आनी स्वताचो धर्म जो आसा तो भ्रश्ट करचो न्ही अशी एक नम्र विनंती करता. आनी ही जी हें जी आसा हाज्या फुडें कितें जें जावपाचें आसा पुलिसांनी वेवस्थीत ताजें कॉग्निझन्स घेतलां. स्वताच्या मालकी हक्काचें घर जें आसा ह्या जाणट्या जोडप्यांचें तें तांचें घर तांकां स्वताच्या घरांत रावपाक मेळपाचो प्रयत्न एक श्री परशुराम गोमंतक सेनेन आपल्या उपक्रम हातांत घेतला. ताज्या प्रमाणें आज हें सगळें जावपाचें आसा. धन्यवाद.